सोबते सांगता मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदे गान सोबते सांगता मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदे गान येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावानी भोवते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावानी भोवते करतलो जेजू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा सोडो जेजू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा सोडो मोग करो दय सोडो मोग करो दय सोडो येया तुमी ताच्या पायान पडा येया तुमी ताच्या पायान पडा थंयसर जोबाते सांगता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदे गान थंयसर जोबाते सांगता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदे गान येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावानी भोवते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावानी भोवते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दही मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो आमच्या कुडीच्या बऱ्या भलायके खातीर आमी खाण सेवता खाण सेविना जाल्यार कितें जाता उदक पियेना जाल्यार कितें जाता तान लागता वय खायना जाल्यार पियेना जाल्यार कितें जाता आमची कूड अस्कस जाता आनी क्रमेन नाश जाता कुडीचें खाण आमी वेळार दिता त्याच प्रमाणे आमच्या जिवाक जाय पुरतें वारें ना जाल्यार तें स्वादीक नितळ वारें ना जाल्यार आमकां बनपास अक्लास वय मू त्याच प्रमाणे आमच्या आत्म्याक खाण ना जाल्यार आमच्या आत्म्याक आमी फावो तें खाण दिना जाल्यार आमच्या आत्म्यात आमी अस्कत मात्र न्ही पिडेस्त मात्र न्ही आत्म्याचें खाण दिनातल्या वेळार आमी कुडींत जीव आसता पूण आत्म्यांत आमी मरता देखून त्या आत्म्याचें खाण कितें जावन आसा म्हणल्यार आज आमकां सारकें कळटलें तुज्या आत्म्याक दोशी करूंक तुज्या आत्म्याक पुश्टी दवरूंक आनी त्या आत्म्या द्वारे वय संपूर्ण तें जिवीत बरोवन अमतो जमापान तें आपणावंक देवाचे उतार सत म्हणून मानून घेवंक आमी सुकल्या तो देवाक तें भोगसने मागय मात आमी तें जिवीत जोडूंक ना हेरांक तें जिवीत दिवंक ना देखून एकामेकाक तें भोगसने मागय आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुका बाबा भयणीनो उजगुन्या उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संपार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना माग सरपददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पाव सोम्या
सर्वेश्वर देवा सर्गेच्या राया सर्वदेवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पोता सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकलुका तो बापाच्या भोजा बसलाय आमचे मागणे मानून घे या पवित्र प्रसंगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकच तो पवित्र एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या भोव मोगळ बापा तुझ्या उतरा मुखांतर से सत्व आमकां कळीत केलाय की मनीस उंड्या वरवीं न्ही बघा तुझ्या उतरा वरवीं जियेता म्हणून आनी जीव दिवन सोप्रेराक आत्म्यान देखून तो सत्म आमचे थंय हर एकल्यात येवन बिडार करचे खातीर तुझ्या उतरा मुखांतर वयत्या सताच्या आत्म्याक स्विकार करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे द्वितीनियम अध्याय 8 वोल 2-3 उपरांत 14-16 पर्यंत डिट्रोनॉमी चॅप्टर 8 verses 2-3 and verses 14-16 सर्वेस्परा तुझ्या देवान कष्टा मुखांत तुझी परीक्षा करचे खातीर आनी तूं ताचे उपादेश पाळूंक कुशी व्हरताय की ना म्हूण सारकें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी अरण्यांत तुज्या सगळ्या पैना वेळार कशें चलोवन हाडलो म्हूण उगडास दवर मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बगर सर्वेस्पराच्या तोंडातावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता म्हूण तुवें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका बुके वरवीं खालतो केलो आनी तुका वा तुज्या पुर्वजांक कळीत नातले मन्ना दिवन तुका पोसलो तुजी काळीज गर्वान बरा नशे करूंक आनी तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडल्या सर्वेस्परा तुज्या देवाक विसर नशे रावूंक सत्राय गे विकाळ सोरोप आनी विसू आसल्या त्या विस्तार आनी भयंकर अरण्यांतल्यान सुक्या आनी उदक नातल्या देशांतल्यान तो तुजी वाट व्हरून गेलो आनी ताणें तुजे पासत खडपांतले उदक वाळशे केले ताणें तुका ह्या अरण्यांत तुज्या पुर्वजांक कळीत नातले मन्ना खावंक दिवन पोसलो तुका खालतो करचे खातीर तुजी परीक्षा करचे खातीर आनी शेवटी तुका बरें ते करचे खातीर ताणें हे सगळे केले देवाचे उतार हे देवाचे उडोवकार कितली सोबीत पावलांती संतोषार तरदूतांची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलांती संतोषार तरदूतांची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतरांची येऊन येता शांतीतो सांगून घेता तुका तो बोरी गावार हाडलेता चडवण तुका वासयता घेऊन येता शांतीतो सांगून घेता तुका तो बोरी गावार हाडलेता चडवण तुका वासयता कितली सोबीत पावलांती संतोषार तरदूतांची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली
सोबीत पावलांती संतोष धाडटले दोतांची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतरांची. कोरिंथकारांक पयलें पद अध्याय 10 वर्ड 16 तावन 17 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 10 verse 16 to 17. आमी देवाक अर्गां दिवन सेवतांव ती संस्कारलेली काळज क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता न्हय. आनी आमी मोडटाव तो उंडो क्रिस्ताच्या मासान आमकां वांटेली करता न्हय. आमी जायतीं जाणां तरी उंडो एकच देखून आमी एक कूड जाताव कित्याक आमी समेस्त त्या एकच उंड्यांत वांटेली जाताव. देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रज्ञा. Sumyato sa sargi papaso ai loi dako tumo paso. Sumyato sa jivityo servan spirita porso. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रज्ञा. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. साजुआ परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जुआंसो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर स वळ 40 8 तावन 50 8 पर्यंत. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 6 verses 48 to 58. हांव जिवीत असो उंडो तुमच्या पूर्वजांनी अरण्यांत मन्ना खेलें तरी ते मौन पावले. पूण सर्गांत हांव देवान आयिल्लो उंडो तसलो न्हय. कोणी तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांवूच तो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जीव उंडो. हो उंडो खाता तो सस्नाक जियेतलो. संवसारात जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. तितल्या जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले हांणी आमकां आपलें मास खावंक दिवचें जाल्यार ही कशें. देखून जेजून तांकां सांगलें सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मनशा पुताचें मास खेल्लें खरीत आनी ताचें रगत पियेल्लें खरीत तुमचें थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनसो जीव आसा. आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांत हांव देवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय. ते मरण पावले. जो कोण वो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. देवाचें उतर हें. वखडी तुका क्रिस्ता. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. तुमकां सगळ्यांक पयलो कुंभार मेळ्ळा गी. आनी पयलो कुंभार तुमी सेवलेल्या दिसा जेजू तुमच्या थंय आयला गी. येवन रावला गी. आयिल्लो दुसऱ्या दिसा फाटीं गेला. आज साबार जाण फटवून पडल्यात. आज साबार जाण आमी सवयर पडल्या. परत परत ही शिकोवन कितले फुटी आमी आयकूंक ना. जेजू कितें म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर
6 आनी वळ 40 आनी 8 हांव जिवीत असो उंडो हांव जिवीत असो उंडो म्हणटा. तो जिवीत असो उंडो न्ही गो असो उंडो जिवीत असो उंडो. ह्या बेकामेर उंडो जिवीत असो उंडो. आमी सबारपटी पोटून पडटा भाव मेरेन. तो खाली गुर्त मात्र. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां हें तुमी करा म्हज्या कोरिंथीकारां पयलें पत्र अवस्वर 11 आनी वळ 23 सावन 26 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां पूण वयर कितें वयलां सोम्याच्या जेवणाची कथा जेवणाची खाता. आनी खंयच्या जेवणाची खाता हांगा बरयल्या खंयच्या जेवणाची खाता निमाण्या जेवणाची खाता. द लास्ट सप्पर म्हणटा पळय आमी. आनी आमच्या हर एकल्याच्या डायनींग हॉलांत आमी तें निमाणें जेवण म्हणून पिंतूर दवरता. हांगासर बरयल्या खाता त्या निमाण्या जेवणाची. आनी कितें बरयलां जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच हांवें सांगून त्या दिलां. निमाण्या जेवणार वो पावलो आसलो गी. निमाण्या जेवणाक हेरां शिसा सांगता वो पावल आसलोय. देखून तो कितें म्हणटा जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां सोम्या लागचें हांवें घेतलां. कितें घेतलां ऐका तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जिसून तो परादीन जालो ते राती उंडो उंडो घेतलो देवाक अर्गां दिवन तो देवाक मोडलो अर्गां दिलो आनी मोडलो. आनी म्हळें मुळें ही म्हजी कूड ही म्हजी कूड. तुमचे पसत दिवची आं. हे म्हज्या उगडासा करा. आनी तो मोडलो आनी तो वांटलो वय मू. तर तितलें केल्लें पुरो जाय आमी बचाव जाले. तो उंडो मोडिल्ल्या वेळार ह्या कालसिल्लो वायन शिसांक दिल्ल्या वेळार आमी बचाव जाले. ह्या शीस बचाव जाले. केदाळ आमी बचाव जाल्या उंडो मोडिल्ल्या वेळार की जिवीत असो उंडो मोडिल्ल्या वेळार आपूण जिवीत असो उंडो ताकासाने मोडिल्ल्या वेळार आमी बचाव जाल्ल्या. उंडो मोडलो आनी शिसांक दिलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पसत दिवची. ही म्हजी. तर उंडो कूड गीत आनी आपणाची कूडूच आमच्या खातीर दिल्या. आतां जुवाच्या पयल्या पत्रान वचो 1:5 कितें सांगता देव म्हळ्यार कितें म्हणटा ऐका देव म्हळ्यार आमी ताचेतून आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश. हो ह्या संदेशांत कितें आटोपण आसा एक सत आटोपण आसा. कितें आटोपण आसा तें सत देव म्हळ्यार उजवाड. ह्या संदेशांत आटोपण आसा देव म्हळ्यार उजवाड म्हणून. तो उजवाड आमी जोडीचे. देखून तुजें जर म्हळें जुवांच्या वांजेलांत वचोर 8 आनी वळ 12 हांव तो उजवाड. जेसू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसार असो हांव उजवाड. संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो. तो उजवाड तुजो म्हजो आमचो केदाळ जाता. उजवाड म्हळ्यार जेजूचो आमी फाटलाव करताना. देखून जेजून कितें म्हळें पाटी वचू 1 Corinthians chapter 11 verse 26 and 23. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स काल्स घेतली घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो काल्स सल्लो. मुखार दवरल्या. देखून आज काल्स उबारतना काल्स ताचें रगत ना. हांगा उंडो उबारतना ती ताची कूड म्हणून उड आसा काडी जी खंयची कूड तुवें आमी तो भावार्थ आमी स्विकार केला. देखून गुर्त जावन उंडो मोडच्यांत वय मू. हाच्या पयलीं तुमी आयकलां ये कित्याक उंडो मोडटले गरज कितें भावार्थ सांगाता मेळटले मागणें करतले आनी उंडो मोडटले. कित्याक उंडो मोडटले म्हणल्यार सर्त कितें उडास. हांगाय उंडो मोडिल्ल्या वेळार उंडो आमी सेविल्ल्या वेळार उंडो पळयल्ल्या वेळार आमकां केवळ उडास येयची तो. जें कितें तुका हें पिंतूर तुका उडास हाडटा जाल्यार जिवंतपणाचो उडास हाडटा तितलेंच. पूण पुना जिवंतपणाक एक गुर्त जावन पुना जिवन जाल्लो जेजू दिश्टी पडिल्लो जेजू मनशा रुपार संवसाराक आयिल्लो जेजू ताजे एक पिंतूर दवरन तो उगडास आमी काडटाना वय ते जिवंतपणा तुका आनी म्हाका आमकां बरोसो आमी जोडटाना आमकां तें अडकळ. खंयचेंय पिंतूर दवरूंक हांव सांगना तुमकां. ह्या दोराय म्हूण सांगना. खाली म्हणून ते पळयतना तुमकां कितें उडास येता ह्या जिवन जेजूचे पिंतूर पळयतना तुमकां कितें उडास येता तुमचें मौन खंय आसा. देखून हांगा हे जेजू कितें म्हणटा ताणें कितें केलें ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. काल्स उबारल्या. आनी हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां उंडो मोडिल्लो केदाळ ताणें
खुर्सार मरच्या पयलें गी मागीर पयलें वय मू पूण आपणाकच मोडुल्लो केदाळा ती काल्स वायनाची काल्स दिल्ली केदाळ ताणें पूण रगत वारयल्लें केदाळा देखून ह्या उंड्याक दन रावा नाकात काल्सीक दन रावा नाकात तो उंडो मोडुल्ल्या बरें आपणाकच ताणें मोडला आनी हांगासर आमचें राज्य संधान आसतना बॉक्सान असो गुर्त जावन ताचे पयलें एक हांव ल्हानसो एक नियाळ दिता हांगा तो कांट्याचो मुकूट ताच्या माथ्यार कोणा खातीर तो कांट्याचो मुकूट ताच्या माथ्यार कोणा खातीर कित्या खातीर तुज्या म्हज्या मतींत आसलें तें वायट कोटीन चिंतना अश्यो चिंतना बरशीं चिंतना ती त्या वरीं केल्लीं पथकां बोगसूंच्या खातीर त्या कांट्याच्या मुकुटांतले खांटे तो दोळ्यांक तोपून रगत वळतलें दोळ्यांतल्यान कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीनी केल्लें वायट पळयल्लें वायट आदारलेलें वायट तें सगळें धुवन काडच्या खातीर आपल्या तोंडार थिंपी ताणें स्विकार केली कित्याक तुज्या त्या जिबेन उतरांनी तुज्या चाडयांनी आनी केल्ले खोबरेनी तुवें आनी हांवें आमी केल्ली सर फातकां आमची बोगसूंच्या खातीर कित्याक ताका तो खेपडयो आनी कितें म्हणटात निंदा आनी कितें दुसरें आयकूंक मेळ्ळें आमी आमच्या खाणांनी आयकल्लें बुरशें पोजडें बास्कळ सगळें नितळ करच्या खातीर कित्याक आपणाची कुडूच ताणें विणगी जावंक सोडली तुज्या म्हज्या आमच्या ह्या बुरश्या कुडी वरवीं आदारलेलीं सर कुडीच्या सर विश्व्या मारिपात आदारलेलीं सर फातकां नालिसाय लज आमची खाण उडोवच्या खातीर कित्याक आपणाचे दोनी हात ताणें खेळोवंक दिले ह्या दोनी हातांनी हांवें तुवें आमी केल्लीं पुराय बुरशीं कामां देवाक मानवनांतलीं सर कामां त्या वरीं आदारलेलीं सर फातकां म्हजी तुजी आमची धुवन काडच्या खातीर कित्याक आपणाचे दोनी पांय ताणें खेळोवंक दिले हे पांयकान येवन आमी खंय वचून अन्या देवा सरशें मुर्त्यां सरशें आनी खंय देवाक मान जायनातल्या त्या जाग्यार वचून कितें कितें आदारूं ना ती सर फातकां तुजी म्हजी आमची धुवन काडच्या खातीर कित्याक ताणें ताचें खडवळत उक्तें केलें ह्या काळजान दवरलां राग हगे मोसो जिद्द पारीकपण बुरशें आनी कितें नाका जाल्लें सगळें ती कुसाडाय धुवन काडच्या खातीर कित्याक ते जर्मनाचे मार ताणें आपल्या कुडीचेर सोंसले आमी आमच्या कुडीच्या विश्व्या मुखांत भोगुल्ली ती दादोसकाय आनी त्या वरीं आदारलेलीं फातकां आमची नाश करच्या खातीर हें कित्या खातीर जे सांगता मुखार वासाय कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो कितले खातात पटी परत तुमी उडास खातात मात हांगा सांगलां जितले पटी वो उंडो तुमी खातात आतां जावं हांगा मिसाच्या वेळार गुर्तू जावन एकच पटी आमी सोदता मागीर तुमकां कळटलें गुंड्याचो अर्थ कितें म्हणल्यार मागीर सांगता तुमकां कितले पटी वो उंडो तुमी खातात आनी काल्स पियेतात आनी जितले पटी ती खास तुमी पियेतात तितले पावटी सोम्याचे मरण तो येसर तुमी परगट करते मरण परगट करतात ताच्या मरणा वरवीं ताणें कुर्साच्या मरणा वरवीं ताणें कितें केलां कसलो त्याग केला सॅक्रिफायस केला आनी त्या वरवीं तुका म्हाका आमकां कितें ताणें जोड दिलां म्हणलें तुमी उडास करतात आतां पाटी येवन थंय वास मुखार खंय रावयल्लें तुवें कित्याक जितले पावटी तो तुमी हो उंडो खातात जितले पटी वो उंडो तुमी खातात आनी काल्स ही पियेतात खास तुमी पियेतात तितले पावटी सोम्याचे मरण तो येसर तुमी परगट करते ताजो त्याग ताजें बलिदान ताजें मरण तुजे खातीर ताणें कितें केलां म्हणलें तुमी परगट करते परगट करतात कित्याक खायच्या पयल्या वाचपांत आमकां कळटलें ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 8 वर्स 2 and 3 पयलें आयका मागीर 14 to 16 मागीर आयका ड्युट्रॉनॉमी द्वितीय नियम आवस्वर 8 वर्स 2 आनी 3 कितें म्हणटा सर्वेस्परा तुज्या देवान कश्टा मुखांत्र तुजी परिक्षा करचे खातीर आनी तूं ताचे उपादेश पाळूंक कुशी व्हरताय की ना म्हूण सारकें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी आरण्यांत तुज्या सगळ्या पयना वेळार कशें चलोवन हाडलो म्हूण उगडा आसतवर तुजी परिक्षा करचे खातीर आमचे रिवचे कश्ट आमच्या बऱ्या कसं म्हणल्यार आमकां हर एक कळीत आसा आमी तांतूंत आसांव तर तेंच करना साव तर मुखली वळ सांगता मनीस उंड्या वरवीं मात उंड्या वरवीं मनीस जियेना बगार सर्वेस्पराच्या तोंडांतावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर एक वळी एक सांगता आयका वेळा काळा परवी शब्द आसलो शब्द देवा सोवे आसलो तो देवा सोवे आसलो शब्द देव जावन आसलो तो शब्द देव जावन आसलो कितें जावन आसलो शब्द
देव नासलो आणि देव खंयच्या रुपार असलो शब्दा रुपार असलो देखून उघड आपण ज्या बुकांत अवस्वर 19:13 सांगता नेंगी ओ शब्द कोण ऐका उघड आपण बुक अवस्वर 19:13 रक्तान शेणयल्लो एक दगलो तो नेसलेलो. नेसलेलो देवाचो शब्द ताचे नाव देवाचो शब्द नाव दिला कोणाक ते जेजू कोण जावन आसा देवाचो शब्द जावन आसा वय मू आता जोवांच्या वांजनात अवस्वर 1:14 ऐका जॉन चॅप्टर 1:14 आणि शब्द मनीस जालो मास जाल्लो कोण जेजू हांगा आणि शब्द मनीस जालो आता हांगा कोंकणींत तर्जुमो करतना भाशांतर करतना ट्रान्सलेट करतना सारकें करूंक ना कोणा कडेन इंग्लीश पवित्र पुस्तक आसा जाल्यार तुमी वो टेक्स्ट वाचा जॉन चॅप्टर 1:14 वर्ड बिकेम फ्लॅश म्हणून आसा आज पळयान गी जायत तो काळतो जायती वर्सां दोन देवाचे वता तुमी खावन आसात आयकोन आसात देखून जोच्या वंजलांत अवसर 7:30 आणि 7 आणि 30 आणि 8 जेजू म्हणटा न्ही परबेच्या दिसा निमाण्या दिसा दाबाजीक दिसा कितें म्हणटा ऐका जॉन 7:37-38 परबेच्या निमाण्या आणि परबेचो दीस खावन जेवण माजा मातसो दीस मोज मस्ती करचो दीस आनी वेरायटी दुकरा मास आनी कितें कुंगडा मास आनी काले सोरपा तेल आनी काले बिरयानी सकड आसलो दीस कितें जाता जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो आनी त्या घडये त्या दिसा जेजू व्हडल्या तळ्यान म्हणालो कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेव आतां गजाली तान म्हण जेजू तुमकां सांगता खावन जेवन पिवन दादोशी जावन कोणी तान येला तर खंयच्याक मोगाक कोण शांतीक आनी कोण कुरपेक आनी कोण सक्तेक आनी कोण जानवयाक आनी कोण आत्म्याक आनी कोण उजवाडाक आनी कोण पवित्रपणाक आतां हांगा देवचें उतर दिता जानवय उमाळना जाल्यार उतरां वाळटा ते सांगा ताज्या काळ जाणता आनी ती उमाळ आसय जाल्यार ताका सत्मान दिसय आनी जर तर हांव संस्था सत्मान न्हू सेवाकांक सत्मान न्हू वडिलांक सत्मान हांगा उबो रावन जाल्यार कांय वाळटें ना वडवीक ताची न्ही हांवें सांगचें ताका सत मानलें वरवीं आमच्या हातून कित्याक वळना आमी ताका सत मानिना भाव भयणी जो म्हणजे 6:63 ऐका जॉन 6:63 ऐका ओ पवित्रत्म तुवें तुज्या काळजांतावन पवित्रत्म तुज्या काळजांत आसतना यो जरी वळाचे जाल्यार त्या पवित्रत्म्याक तुवें आपणायचं जाल्यार कितें करीत ऐका जीव दिवचो प्रेरक तुका जीव जाय जिवीत जाय तो दिवचो उंड्यान न्ही या आनी कितें पानपाळ्यांनी या आनी कितें म्हणटात मसाला दोसान न्ही पवित्रात्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकारान मनीस म्हण हांगा परतून हांगा तो शब्द वापरला मनीस म्हणून इंग्लीश बायबलांत मनीस म्हणना फ्लॅश इज युजलेस देखून जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची आतां आत्मीक जिवीत जोडीचे जाल्यार आत्म्याक तुवें आपणा जाल्यार हांव दितां ती उतरां हांव उलयल्लीं उतरां देखून मातेवाच्या वांजेलां त्या वसवर 4 आणि 4 जेन्ना ताका भूक लागल्ली ताका थान लागल्ली 40 दीस खाण पिमान नासतना तो भुकेल्लो थानेल्लो तेन्ना देवसा ताका नाडूंक येता न्ही जेजू ताका कितें जाप दिता ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 4:4 पण जेजून ताका जाप दिवन जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही मनीस उंड्यान मात्र न्ही पगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर आतां मात्र न्ही म्हणटा उंडो गज आसा कुडीक खंयचो आमी हांगा भेटोनचो उंडो न्ही म्हळ्यार उंडो म्हळ्यार त्या काळार उंडो आनी मासली उंडो आनी काले मांस भाजून खाताले तांचें जेवण आमचे बरी विविध तरांचे ती रेसिपी नातल्यो बी नाकात मासली उजार भाजून खाताले जेजू कितें म्हणालो मनीस उंड्यान मात्र न्ही मनीस उंड्यान न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांची देवाच्या उतरांत मारिफात जी येता देखून आयच्या पयल्या वाचपाक द्वितीय नेमा वस्वर 8 आनी वळ मुखार वास 14-16 तुजें काळीस गर्वान बरनाशें करूंक आनी तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडल्या सर्वेस्परा तुझ्या देवाक विसरनाशें रावंक सत्राय गे गर्व तुजें तें आसलो म्हजें तें आमचें तें आसलो गर्व खाट्टा कोण देवाचें तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जा म्हणाली मरी ती कालती जाली वय मू आनी कसलें गायन तिणें केलें लुकास वांजेला वसो 1 आनी वळ 50 आनी 2 ऐका कितें म्हणटा ती लूक चॅप्टर 1:52
पदवेदारांक उंच आसनात देवाचें उतार तुका पदवी आसनात सकला घालता आणि किरकोळ्यांक उंच आणि उबारल्या. तेच उतार तू स्वीकार करताय तर किरकोळ्यांक उंच उबारता. फिलिपियन चॅप्टर 2:6 सै म्हणतो देव तरी आपणाक असताना समाज संपन्न म्हणून लेखून तो कुर्साच्या मरणापर्यंत विदेश झालो आणि बापा कालतो झालो म्हणता देवाचे उतर ऐका. सैमान तो देव सै म्हणतो देव तरी त्या समाज संपणाक तो त्या लब्ध समाज रावलो ना. संपन्नाक तो लाभदोन रावोंक ना. बगार मनशासारको जावन मनुष्यासारखो तो झालो. गुलामाचे रूप घेऊन गुलामाचे रूप घेतले. ताणे आपणाकच पूर्णपणे खाली आपणाक केलो. संपूर्ण त्याने खाली केलो देखून ताने देवान ताका उंच उबारला. कित्याक ताका ताणे खालतो केलो ताचो अर्थ कितें देवाच्या उतराक ताणे खाली ती मान घाली. तो मनीस जावन आयलो मात्र न्ही संपूर्ण तरान त्या देवाच्या उतराक ताणे खाली ती मान घाली. डिटोनॉमी चॅप्टर 8:14 तुझे काळीस गर्वान बरं नाशें देखून आज भाव भयणीनो आमकां कालतें करता देवाचें उतार. आमचें तें आसलो देखून हांगा शिकोवण्यो थोड्यो तीक आसतना कित्याक आमचें थंय गर्व आसता जाल्यार वसाचें देखून जितलें देवाचें उतर आमी आयकता तें आमी स्विकार करता आनी आमचें तें आसलो अहंकार गी राग गी द्वेश गी क्रोध गी हांगा बरयलां न्ही गे तो उणो करच्या खातीर कितें केलां देवान तुझे काळीस गर्वान बरं नाशें करूंक बरें नाशें करूंक. हाच्या पयलीं सांगलां कीर्तन 119 वळलो 9-11 एक तरणाटो सोलो या सली कशी कितें निष्कळंक जिणी निर्दोशी जिणी जिवंक शकता ऐका कशी जिणी जिवंक शकता. Psalm 119 and verse 9-11 तरणाटो मनीस आपली साल तरणाटो मनीस तरणाट्यांक गेलो अहंकार चड न्ही कितें करचें गर्व चड हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप चड हात पांय मोडटाना आमचो पुरो अहंकार जिरता. देखून एक तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळी निर्दोशी कशी सांबाळीत तुझ्या उतराक पाळो दे पळ्यान गे उतराक तुज्या उतरांक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सगळ्या म्हज्या सोदतां. काळजान हांव तुका सोदतां. तुज्या आज्ञासो मारोग सोडूंक तुज्या सोलोंक- आज्ञासो मारोग सोडून सोलोंक म्हाका सोलोंक तूं दिनाका म्हाका दिनाका. तुजेर पाता करिना जावं. ऐका पाता करिना जावच्याक तुझे उतर उतार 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 म्हज्या काळजान बाळगून म्हज्या दवरता काळजांत हांव बाळगून दवरता. देखून पाटी मुखार वाचताय डिटोनॉमी आणि तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्ल्या सर्वेस्परा तुझ्या देवाक पळयान गे उतार विसरा तुका म्हाका आमकां मेळच्या पयलीं आमी खंयच्या गुलामपणान नातल्या तुमकां तुमी विचारा कसल्या गुलामपणान नातल्या आमी. दोळ्यांचें दिश्टीचें गुलामपण आयकूनचें गुलामपण उलोवचें गुलामपण आधारचें गुलामपण भोंवणी खंयसर पुराय वायट जाता थंयसर वेचें गुलामपण मात न्ही हें बोगणा रुपार तें कितें गुलामपण रिती रिवाजो कायदे कानून आनी कितें धर्म आनी कितें संस्थो वडील आनी कितें अधिपती म्हणून खंयच्या तरातराच्या गुलामपणांत आमी आसल्या ना समजूनचो गुलामपण. उतरावरी जिवीत बरोवन अमतो मापान तें तुका राखोन आसा. हें खाण खा आनी चड आनी चड खावंक तूं खुशीवर. आतां कितें आतां मुखार विकाळ स्वरूप आणि विच्छु आसल्या त्या विस्तार आणि भयंकर अरण्यांतल्यान सुक्या आणि उदक जावं पुरो त्या इस्रायलांत बरी आमी आतां अरण्यांत ना इच्छु नात सोरोप नात पूण आमी हांगा आसल्यार साबार तरेची इच्छु आसात सोरोप आसात. फाटी थंयसर लुकास वंजला वचोद्दा आनी वळ आमी वाचता 19 जेजू कितें म्हणटा पळय सर्पाचेर इच्छूचेर आनी कोणाचेर तुका अधिकार दिता म्हण आपल्या ऐका पळया सोरोप इच्छु इच्छु आणि दुस्मनाचे सगळे बोळस इच्छु दुस्माना रुपार येतात सोरोप दुस्माना रुपार येतात आमच्या वैरी रुपार येतात तळण्या रुपार येतात वडण्या रुपार येतात आशे रुपार येतात हे पळय इच्छु आनी सोरोपूच. आतां आमकां खंयचेंय नाटता जाल्यार तुजे मोबायल नाटता जाल्यार या तुजी टीव्ही नाटता जाल्यार तुजें खाण तुका नाटता जाल्यार कितें फॅशन तुका नाटता जाल्यार तुजो इश्ट तुका नाटता जाल्यार खंयचो जागो तुका नाटता जाल्यार कोणाचें पळोवन घर पळोवन तुका तळण्यो येता जाल्यार कोणाचें वाहन पळोवन तुका तळण्यो येता जाल्यार कोणाचें कोणी नात थोडे वयर पळयनात पुरो पांय पळयतात आनी खंयच्यो नव्यो वानूंक घाल्यात म्हणून तुका बरो सोरोप येता कोंस घालूंक तुज्या पांयांक. कितें म्हणालो जेजू पळया सोरोप इच्छु आणि दुस्मनाचे सगळे बोळस दुस्मानाचे सगळे बोळस पांयां तळा मस्तूंक पांयां तळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बादाक करचें ना. तें देवाचें उतर चड आनी चड आमी आयकता खंयचेच बादाक तुका जावंक सोडचें ना. हे खाण खाया आनी पळया दादोशी जाय. हाजे पयलीं सांगलां आयजाया चॅप्टर 55 verse 1 and 1 to 3
Isaiah 55, 1-3. तुम्ही ताण लागलेल्या ताण लागलेल्यानं उदकाशी येया उदकासशी येया. तुमच्याकडे दुडू ना दुडू तरी ना जाल्या रे दुडू नासता विकते या उदकासशी म्हाका सतमंतल्याच्या काळीत जनतान उमाळतेल्यो जिविताच्यो झरी या उदकासशी येया. येया आनी पियेया म्हणल्यार उदकासशी येया. ये आनी खाया म्हणल्यार उदकासशी येया. येया फारीक करी नसता दाकासरो उदारपणी फारीक करूंक काय पैसे दिवंक काय सांगा जेजूस अशें आयिल्ल्यांक येया फारीक करिनासतना काय या पोषण दिना त्या वस्तूंचे तुम्ही दुडू कित्याक पळय आमी कितलो दुडू लाखांनी दुडू पूण आमकां सत कळी जाल्ल्या उपरांत फारीक करिनासतना येया आनी घेया आनी खाया. तुमकां दा दोशी करिना त्या वस्तूंचे तुमची सोड कित्याक घेत होगडयता नाही तुमकां ते दादोशी केलांगी एका कोणाक जेवणाका पयलें ते जेवल्यात आनी येयल्यात दादोशी केलांगी ताच्या बदलाक जेवानी ना कांय ना 2-3 वरां आमी सांगाता म्हणून मागोवन आयल्या हांव दादोशी जावन आयल्या ना 8 वरांगा जेच्या पांतळ बसून फाटी वतान दादोशी जावन येता ना 2 पानां पेज आनी आंब्याची चटणी जाल्या रे बरी रुचता गी ना ती आमकां दादोशी करता ताज्या वनी चड आमकां कोण दादोशी करता. देखून मुखार वाचायच्या पयल्या वाचपांत आणि ताणे तुझे पासून खटपांतले उदक वाळाशें केलें खटपांत हांव उदक ताणें दिलें त्या कुडीक जाय जाल्लें वय मू आनी मुखार ताणे तुका ह्या अरण्यान तुझ्या पूर्वजांक कळीत नासलेले मान्ना खावंक दिवन मात्र पोसलो. मन नाही दिलें पण या कडपांतल्या उदका विशांत मन्ना विशांत जेजू कितें म्हणटा जुवान सोंजेला वसवर 32 वास जॉन 6:32 वास जेजू कितें म्हणटा या कडपांतल्या उदका विशांत या मन्ना विशांत कितें उलयता. जेसून तांकां जाप जेजून दिली ताका जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता सर्गी सवंडो मोयचेन तुमकां दिवंक ना. सर्गी सवंडो मईचें तुमकां दिवंक ना. बगार खरो सर्गी सवंडो खरो सर्गी सवंडो असो बाप तुमकां दिता. बाप तुमकां दिता. आनी कोण तो उंडो कित्याक जो सर्गींत हांव देवता कोण सर्गींत हांव देवता आनी संवसाराक जीव दिता आनी कोण संवसाराक जीव दिता तोच देवा सवंडो. आता सर्गींत हांव देवला कोण जॉन 3:13 वास जॉन 3:13 सर्गींत हांव देवला कोण ऐका सर्गींत हांव देवून आयलो मनशापूत शिवाय मनशापूत जेजू शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून तरी गेल्लो सर्गींत ना. हांव देवून आयलो उंडो तुका जीव दिता तरी कोण तुका जीव दिता आनी कोणी देना. आता मुखार वास ताणे तुका ह्या अरण्यांतल्यान तुझ्या पूर्वजांक कळीत नासलेले मान्ना दिवन पोसलो तुका खालतो करचे खातीर तुजी परीक्षा करचे खातीर आनी शेवटी तुका बरें ते करचे खातीर ताणे हे सगळें केलें. न्ही जाय की पळया पवित्र पुस्तकांत तुमी पळयतात जितलें चड देवाचें उतर तूं आयकता तें देवाचें उतर तुका आनीक कितें करता मरी बरी खालतें करता प्रवाद्या बरी खालतें करता न्ही राया बरी हंकारी करता. राय हंकारी जाले पण देवाचे सेवाक खालते जाले. देखून शुभ वर्तमान आमी ऐकुया वास जो असो शुभ वर्तमान आवस्वर 6 आनी वळ 40 आनी 8 तावन वाचून काड. हांव जिवीत आसो उंडो देखून तो जावन आसा जिवीत आसो उंडो जेजू जावन आसा जिवीत आसो उंडो म्हणजे ताजें उतार जावन आसा जिविताचें खाण तुमच्या पूर्वजांनी अरण्यान मान्ना केलें ते मेले वचून दीत आनी तुमी सन्ना खाया मरतात. पूण सर्गार हांव देवून आयलो पण जेजू केल्ली मरणांत जो म्हाका सत मानता तो मेले अरे जेजून सांगला देखून ताणें सांगलें सन्ना केल्ली मरतात मन्ना केल्ली मरतात लोवे केल्ली मरतात आनी दुकरा मास केल्ली मरतात मरा. सर्गात हांव देवून आयिल्लो उंडो तसलो न्ही पूण जेजू केल्ली मरणांत जियेतेल्या आमी ससना जियेतेल्या मेल्ल्या उपरांत म्हणा नाकात आतांत म्हणा कोणाचें मोरण धरून म्हणा नाकात. म्हळ्यार आज आमी हे जे जेजूच्या एकवटांत आमी जाय जे ताच्या कुडीचे संदे एफिशियन चॅप्टर 5:30 खाली सांगला हांवें एफिशियन चॅप्टर 5:30 जिवचे म्हळ्यार आमी ताच्या सवय एकवटात जाय ऐका आमी ताच्या कुडीचे संदे देवाचे उतार ऐकून सत मानून त्या सतांत आमी एकवटतना त्या मोगांत आमी एकवटतना त्या उजवाडांत आमी एकवटतना कुरप्यांत आमी एकवटतना त्या आत्म्या सवय आमी एकवटतना त्या सक्ते सवय आमी एकवटतना त्या जानव्या सवय आमी एकवटतना जेजू सवय देवाच्या पुता सवय आमी एकवटतना आमी म्हणयत सोमियानिया एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमियानी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी हे देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां एकवटयता.
मुखार वास आयचो तूं शुभ वर्तमान कोणी तो खायत जाल्यारी मरचो ना मरचो ना हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जीव उंडो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो सासनाक जी येतलो देखून हो उंडो खावन म्हळ्यार ताजे एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत आमी ससनाक ताजे समय हांवें सांगलां आतां हें जेजू समय मरताना जेजू समय मेल्ल्या उपरांत ससनाक मोरा आसून म्हळ्यार अर्थ वो हांव जीव आसतना हांवें जेजूक म्हज्या स्विकार केला जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणून हांव जाला तुजो तूं जालाय म्हजो हांव जाला तुजो तूं जालाय म्हजो म्हणून एक कंतार आसा तेंत सोमी दे म्हज्या घरा आयलो म्हणून देखून आमी ताजे समय एकवट आसा कोलोशियन चॅप्टर 1:18 कितें सांगता तो मस्तक आनी आमी त्या मस्तकाच्या कूड म्हणल्यार जेजू समय एकवटलेल्या वेळा मात्र आमी ताजे समय एक जाता आयका तोच मस्तक कुडीचे तोस्त मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र आता ही सभेचे पवित्र सभा म्हणटाना मनशांनी केली पवित्र सभा न्ही हांगाय पळय कनेक्शन तुमकां दिता 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1:1 ही पवित्र सभा कोण जेजू समय पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभा हा सभा जावन तुमी सुकोन पडल्यात मनशांनी केल्ली पवित्र सभा म्हणून ही पवित्र सभा ती पवित्र सभा म्हणून जायत्यो पवित्र सभा मनशांनी केल्ल्यो आसात त्यो खऱ्यो पवित्र सभा न्ही खरी पवित्र सभा कितें आतां एक 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1:1 देवाच्या कुशे प्रमाणे जेजू ख्रिस्त सुधर्म जावं आपयला त्या पावलान आणि आमच्या बाबा सोस्तेनिसान कोरिंतांत असलेले देवाचे पवित्र सभे देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सोवे पवित्र जाल्ल्या जेजू जाता मस्तक ताजे सवय आमी एकवटताना पवित्र जाल्ल्या जेजू सवय आमी पवित्र जावन एकवटताना आमी जाता खरी देवाची पवित्र सभा आमी जाता विसून काडलेली पर्जा आमी जाता एक रायाळी याजक वर्ग आमी जाता ताजे दायज आमी जाता सोडयलेली पर्जा देखून तो हांगा जेजू म्हणटा म्हाका खाता तो हांव मुखार वास संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजें समास म्हजें समास म्हळ्यार ताजें उतार तितल्या जुदेव एकामेका वाद विवाद करून आतां म्हणाले, सभा जाणांक आतां ही शिकोवन आयकला पूण आनी कशें सांगचें जेजून ताजें मास दिलां वय खंयच्या शेसान ताजें मास केलां वचून कोणी साबल्यात की जेजूक म्हणजे सांगता एकलो आसलो हांगा ट्रिनिटी घरांत एकलो ते दोग जावन आसले भाव बाबी आसलो आनी बाबा सांगता ते एकाच काटेर हे दोगी जाण भाव बाबाक सांगात दिवन आसतले आनी एक दीस हांवें एक व्हडलो पाको काडटलो जस्ट मारलो हांवें थंय तो शिरकालो पाको हाका सरयेक आनी थंय हांव रगत पुस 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 करून देंवतले आनी वो आसलो बळे एकलो गेला पाक्याचें रगत पियेलां आनी म्हाका म्हणटा फादर तुमकां खबर ना पाक्याचें रगत पियेल्यार त्राण चडटा हांवें सांगलें गाडवाचें पियेल्यार त्राण चडटा म्हूण आयकलां हांवें ते रावडी आसात पळय गाडवाचें रगत पिवन मागीर तांकां कितलेंय मारल्यार लाठी मारल्यार आनी काले मारल्यार कोटो मारल्यार तांकां लागना खंय हें पाक्याचें पिवन घट्ट जाल्लें म्हाका कळीत ना म्हळें हांवें तशें हांगा रगत पिवचें म्हळ्यार तें रगतांत कितें आसा लेविटिकस 17:11 जेजूचें रगत पिवचें म्हळ्यार जेजू तें आसलो तो जीव निश्कळंक जीव निर्दोशी जीव आयबाबीन जीव कातावीन जीव पत्कावीन व्हडल वडल तुमी आयकलें तो जीव तुजो आनी म्हजो आमचो करून घेवचो ऐका लेविटिकस 17:11 कित्याक कुडीचो जीव रगतांत आसा रगत पिवचें म्हळ्यार तुमी चिंतू नाकात कालसून लयलो वायन बुडोवन दिलो आमी निमाणे आयले आमकां बुडोवन दिलो आमकां रगत मेळ्ळें म्हूण चिंतू नाकात हें पुराय चिंताप दवरून आज सोम्याचे एकवटान दिवचे वाटो बंद केल्यात आमच्या थोड्यांनी ताजें मांस खावचें म्हळ्यार ताजें उतार सत मानून ताजो जीव जोडचो म्हळ्यार ताजें तें आसलें जिवीत आमी आपणावचो जीव न्ही जिवीत जीव सगळ्यांच्या कुडींत आसा जिवीत आसा पूण सोमी तुजें थंय येवन बिडार करतना तूं सोम्या सोम्या एकवट जाताना तें जिवीत तुजें जाता जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां मागीर तुमी सांगूंक शकता जाणें म्हाका पळयलां ताणें क्रिस्ताक पळयलां देखून आयच्या दुसऱ्या वचपान आमी वाचता कोरिंथीयांक म्हणलें पत्र स्वर 10 आनी वळ 16 आनी 17 आमी देवाक अर्गां दिवन सेवतावन ती संस्कारलेली काल्स क्रिस्तच्या रगतान आमकां वांटेली करताली ಎಂತ ಉಡಾಸ करता क्रिस्ताचें रगत तुमकां उडासा करता आनी वरयल्लें रगत तुमच्या उडासा करता आनी आमी मोडताव तो उंडो आनी मोडसो तो उंडोय क्रिस्तच्या मासांत आमकां वांटेली करता क्रिस्ताच्या मासांत ताणें केल्या त्यागांत ताणें केल्या सॅक्रिफिसांत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां बापा सवय परत एकवट आयिल्ल्या त्या बलिदानांत आमकां वांटेली करता वांटेली करता देखून तो उडास येवन दी भाव भयणीन हांगा उंडो दिल्ल्या वेळार उंडो तुमी सेविल्ल्या वेळार हांगा उंडो आमी आराधना वेळार दवरल्या वेळार तो उडास येवन दी तुमकां दुसरो उडास येवचो नाका आमी ताचे थंय वांटेली जाता आनी आमी जायतीं जाणां तरी उंडो एकच देखून आमी एक कूड जाता आतां ह्या उंड्या सवयंक वयगी सेपरेट आमी कितें म्हणटात प्रसाद वांटता वयगी ह्या उंड्या वरी आमी एक जाल्या आमगे
आमी जायतीं जाणां बावडटा वरी कोणा सो एकवटताना आमी एक जाता जेजू सो एकवटताना आमी एक जाता वो कम्युनियन आसा पळय उंडो मोडून आमी सेवता पळय तो काल बायलो गुर्त मात आं कशें तुमकां जेवणाक आपयलां आनी सक्कळ सांगता म्हळ्यार जेवतात वय मू केदां ताचो अर्थ कितें एकवट जेवण असो एकवट हॉटेलान तुमी जायतीं जाणां बसून जेवतात वय मग तुमचे बील पे करून तुमी येतात तें एकवट आसा पूण खंयसर तुका आपोवणें आसा थंयसर तुजे खातीर आमचे खातीर सगळ्यां खातीर एक जेवण तयार केलां त्या जेवणान भागीदार जातना आमी कशें भागीदार करता एकामेका पळोवन घे उलोवन घे मेळोवन घे वय की न्ही सांपरो तुमी थोडी येतात रप्पा येतात काल तुमकां एक वाटली मात दिसता जेवण मात दिसता आनी ते खावन येतात निजाय की डिनर या ब्रेकफास्ट या बँकवेट म्हळ्यार अर्थ कितें जेवण आमी वचता न्ही लुकाच्या वांजरांत आनी हांव सर 14 आनी 15 सर्गीच्या जेवणांत भाग घेता तो कितलो भागी म्हणटा आयका जेवणांत भाग घेवन म्हळ्यार अर्थ कितें आयका जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान हे आयकोन जेसू लागीं म्हळें लूक चॅप्टर 15 वर्स 14 देवाच्या राजान जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सै बागीस सई पळया न्ही देखून सोम्याचें जेवण म्हळ्यार कितें आज तुका आनी म्हाका आमकां कळायचें त्याचें उतार आयकून भावार्थान ताचे सोमे आमी एक जावचें सतांत एक जावचें नितींत एक जावचें उजवाडांत एक जावचें कुरपेंत एक जावचें मागीर उजवाडांत एक जावचें जिवितांत एक जावचें ताचे बरी आमी जावचें तें जाता तुजें आनी म्हजें आमचें खरें जेवण दादोशी जाता आमी ह्या जेवणांत आमी भागीदार जाता जाल्यार हें सदां न्ही आमचें वाडटा आनी सडटा जाल्यार हे देवाचें उतर आयकल्या वरवीं संतोश सडटा मोग सडटा उजवाड सडटा जानवाय सडटा कुरपा वाडटा मात न्ही दिसान दीस सोम्याचे एकवटांत आमी आनीक घटमूट जाता तर हें जावन आसा खरें जेवण भाव भयणीनो ह्या जेवणा खातीर आमकां आमी संपूर्ण तरान भागीदार जावया वांटेली जावया आनी ह्या जेवणांत आमी सक्कट सांगाता मेळया मात न्ही हें सांगाता मेळचें म्हळ्यार काल उतार आयकूंक मात न्ही आमी सांगाता मेळचें म्हळ्यार एकवटा जंय जेजू सोवें जेन्ना आमी जेजू सोवें एकवटता आमी जाता एक दाखवल आनी आमी सतचे पांटे एक गवळी आनी त्या इंडांतल्यो शेळयो आमी जाता एक देवाची एक परजा विंचून काडलेली रायाळ आनी पवित्र राष्ट्र आनी ताजें मोलादीक दायज देखून ह्या हातूंत एकवटांत येवंक एकच वाट तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतार आयकून जेजूक सत मानून जेजू सवें जिवीत जडोवंक हेंच जिवीत तुका म्हाका आमकां सत मानतले हर एकल्याक देव फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन काणिको घेवन आमी आयल्या बापा ओपन दितात तुका भक्तीपणाचो तो बापा स्वीकार तूं कर बापा उदारपणी आमी काणेकर पिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता उदारपणी आमी काणेकर पिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता गे बापा काणिको गे बापा काणिको काणिको घेवन आमी आयल्या बापा ओपण दितात तुका भक्तीपणाचो तो बापा स्वीकार तूं कर बापा म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात सर्गीच्या मोगळ्या बापा ह्या उंड्या वायना सगळें आज आमकां आमी तुज्या हातान घालता तुज्या पुताच्या कुर्साच्या बलिदाना मारी पात रक्ताच्या वारोवणी मारी पात आमची पातकां बगसून तुवें आमकां तुजी भुरगीं म्हूण परत स्विकार केलां देखून ह्या फुडां केदीं कसो तुज्या तावन आमी विंगड जायन अशें त्या सदैवीक एकवटान सदांच आसूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळज उबारुया सर्वेस सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदरान ससनाच्या देवा
सर्व खाली आणि सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो काय दोन्ही तेसो आणि आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें खा पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर हांव खार मरीचे उदाहरण ताणें कोट घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर सर आपल्या हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें झेत व्हरून पुन्हा जिवंत उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पद तुका झडोवन घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवी दरबारात सर्वेस पोचतो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा हो सगळे तुकाचे हो सगळे तुकाचे हो सगळे तुका जय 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 हो सगळे तुकाचे सर्वे स्वरांचे नावी येतात आकाशे हो सगळे तुका जय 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 हो सगळे तुकाचे बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्यांची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या खुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोड तुमचे पसोती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आणलें पियात ते म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पसोतान समेज मनशां पसोतें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगोट परगट होया जेजू जीवन जारा जेजू नव्या बापा जीवच्या मरना आसन तेजे पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता जीवचा सोंडो ही सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सेवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव पर जेसो तुजे पत्र जेजू क्रिस्ता समे सोडवून वळ खाल्ल्या बावट त्या सवय आमचो बावट गट कर तिर कर त्याचे एकवटांत आमी जीश कर त्याचो उजवाडांत आमी सला शंकर त्याचो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो बरस धरून कोण मेल्यात त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलोत कर तांकां तुजे सगळे ते मेल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाच्या सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर असण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या सासना आमच्या सम्या सोडून धरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां मागोस आनी आमकां तळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार सरस्परां सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मांच्या हातांतलें ना तयार मोरनांतलें सर ताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली तळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेसकाच्या आशांतली मारेकार कसे पिड्या शिड्यांतली सर ताच्या काळोखांतली तुज्या सर तिच्या आपयांतली सदांच तुमकां निवार दया कोण्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय
तशेंच ल्हानवेकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्ताचे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसपेच्या भावार्थाचेर न्ही आमच्या भावार्थाचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशे परमतीक आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुमचे थंय रास वर्सलयता ससनाच्या आसनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे समय आसो तुमचे सवे आसो. आमकां शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जडत्यान कास्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुळतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकीन वखात तें जावं पळया जेजू देवाचे ती शेळी संसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुमचे भितर म्हाका क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू स्वागत करून तुका राखून रावल्या आमच्या वेडारा राव सदांच आमच्या काळजांत. ये आमच्या वेडारा राव सदांच आमच्या काळजांत. जिविताचे खाण तूं आत्म्याचे पोषण तूं आत्मो आमचो वर्ताय दैवीक जिवन तुझे ठाण सदा दे आमकां. दैवी जीवन आमकां तुझे ठाण सदा दे आमकां. दैवी जीवन आमकां. जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान संतल्या स्वागत करून तुका राखून रावल्या. ये आमच्या वेडारा राव सदांच आमच्या काळजांत. ये आमच्या वेडारा राव सदांच आमच्या काळजांत. प्रार्थोया बापा खरेंच तुजें उतार तुवें आमकां दिवन जिवीत जोड दिलें आनी तुज्या पुता जेजू थंय मात न्ही ताज्या एकवटांत आयिल्ल्या वरी तुज्या एकवटांत आज येवन आमी सर्गींचें राज जोडलां मात्र न्ही तुज्या पुता जेजू थंय तुवें बसयली ती शांती समाधान तुवें आमकां फावो केलें देखून ह्या फुडें केदिंगच तुजें तावन पळय सरान अशें ह्या एकवटांत आसूंक आनी हेरांक ह्या एकवटांत हाडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सरपत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेंकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपंत केल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशें सांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वळखा